जाग्यार आम्ही पळयतात पयलीं हे लोकांक न्याय मेळपा जाय तो पर्यंत आमी उगी रावचे ना। हे गांवांत आनी थोड्या दिसांनी आमी 108वो दीस हो पूर्ण करपाचे आसा आनी शक्यतो आमी आमचे हात इतले घट्ट केल्ले आसा 108वे दिसा ह्यो ज्यो महिला आमचे बसल्यात आपले चुली सोडून आपले घरदाराचो हुंदरो सोडून आपलो घोवाचो हात सोडून ह्यो हांगा येवन सकाळच्यान सांज पर्यंत बसतात तांकां खंय तरी न्याय मेळचो ते खातीर आमी सगळे करून पळयले। राजकारणी हांगा आयले तरेवार राजकारणी आयले भाशणां ठोकून गेले हेतूंतल्यान एक दिसपा लागले गोंयांत विरोधी पक्ष नात खंय तरी येता दोन खिळी मारता परत नाच जाता। आमचो कार्यक्रम जो आसा तो हांगा आयतारच्यान सुरू जातलो कारण मंगळाराक हे जे लोक बसल्यात तांकां 108 दीस पूर्ण जातात आनी दैव संयोगान हे जितले बसलेले आहा माकडमारे वयर लक्षांत दवरात आहा हे विधानसभेक माकडमारे म्हणचे पडले ते कित्याक म्हणटा तेय सांग तुमकां। तुम्ही समज खंय आमकां देंवयल्या युद्धाक तेजी रणनिती तुम्ही तकले घेवनात। आमी जेन्ना बसले काही गजाली आमी मनांतल्या मनां ठरयल्यो तेन्ना आमी लीक करूं नाशिल्ल्यो। कालच्यान गुप्त नवरात्रा सुरू जाल्या आनी आमच्या हिंदू धर्माचो एक इतिहास आसा। जी देवी आसा 9 दीस 11 विकराळ रूप घेता आनी दुश्टाचो संहार करता आनी 10वो दीस आमी विजयादशमी म्हणून मनयतात बरोबर। ही शारदा नवरात्रां ही गुप्त नवरात्रां आनी योग असो मेळ्ळो आमी कालच्यान चड मुवमेंट सुरू करपाक लागले। पयलीं आमच्यो 4 मिटींग जाल्ल्यो आयज नवरात्राचो दुसरो दीस आनी बरोबर मंगळाराक आमकां 9 दीस नवरात्राचे पूर्ण जाता। आमचे मनां आयले आतां आमी देवशक्ती कडेन हात घेवची। आयताराक हांवें हांगा थोडे मिडिया आसा तेन्नाय स्टेटमेंट दिल्लो हांगा नागा साधू जेवतले आनी तें सत्य आसा। हेचो शेवट हे नागा साधू देऊन करपाची आमची तयारी चल्ल्या। आयताराक हांगा देवाचे हवन सुरू जातले जेणे करून आमचेर हे कितें कातरी दवरल्या माया मोह वंशीकरण म्हणा तांत्रीक विद्या हेणी केल्ले आसात भोट हाडून हे देवळा कडेन आमकां आमच्या लोकांक उठोवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा। आमी जे संघटीत आशिल्ले 100 लोक हांगा बसताले तेजे आयज फक्त 30 जाण कमी जाल्यात पूण 70 जाणांचे बळकट तरी आमचे बरोबर आसा। मग ते पुनरुपी आमचे मनां भेदभाव उरपा जायना खंय फिसकटल्यात ते परत येवपा जाय आमचो गांव सुरक्षीत उरपा जाय। हे इतलेच गांवा पुरते न्ही जे जे आमचे मोगेंब सारको म्हणत सचिना सारको म्हणत तनुजा सारको म्हणत चेतना सारको म्हणत दिपेशा सारको म्हणत आमचे दोतोरा सारको म्हणत मारयामा सारको म्हणत शंकर पळजी असे खूब जाण आसतले जे गोंयकारां खातीर आपले घरा कडेन फाट करून सकाळचे सुट्टा आनी सांजे पावतात त्यांची रक्षणा खातीर एक आमी संधी घेतली आनी हांगा एक देव धर्माचे कार्य चलचे कारण चोरांनी पयलीं केल्ले तेन्ना आमी आशिल्ले खंयचे तरी ब्राह्मण भायले हाडून भायर ते हवन घातलेले आनी आमकां त्रास करून गेल्ले। आतां तेजो विनाश करपा लागून तेच अस्त्र आमी वापरपा आसा। आयताराक सुरू जातले आनी सोमाराक तेजी पूर्ण आहुती जातली। पूर्ण आहुती ही नागा साधू
जे आसतले त्यांचे सानिध्यान जातली. तसेच जे ऍक्टिव्हिस्ट आसतले ते पूर्ण आहुतीक आपलो संकल्प घेऊन जे जे कडे खंय वता देवी आपले रक्षण कर म्हणून तेतून नाल घालतले. तसेच हे आमचे गांवचे भयणी बसल्यात, गांवचे भाव आसात, तेही हांगसर नाल त्या कुंडां घालतले. हो आयताराचो आनी सोमाराच जालो. आयताराचो आनी एक ट्विस्ट सांगता तुमकां. आयताराक ध्वजारोहण जातलें. जे जाग्यार तेणी फावंडेशन आमकां कोणा सांगनासतना, गांवच्या लोकांक घेनासतना, जी जमीन आमची आसा गांवकऱ्या घेनासतना, जल्म्या घेनासतना पिकास मारून ते फातर बसयल्लो, त्याच जाग्यार नागा साधू ध्वज लायतले. ती जागा आमची, हे लोकांची, ते खातीर ते प्रतीक आसतले. थंयच्यान मिरवणूक जातली नागा साधूक घेवन, ते गोंयभर मिरवणूक जातली. कारण प्रत्येक कडेन तेंचो पांय लागपा जाय आनी जे कडेन हे तेणी कितें तरी करून दवरला, हे चोरांनी फुडलें आपलें प्रयोजन करून दवरला. आमी कशेय जाल्यार येतले, झगडून जाल्यार येतले, तुमच्या बापायक कापस्ताद ना, तुमच्याकय बापूय आतां येवपा लागल्यात. लक्षांत दवरात. हो 2 दिसां कार्यक्रम जालो. तिसरे दीस आसा मंगळारचो. हो शेवटचो आमी ठरयला. कारण आमकां दार उक्तें करून प्रमोद सावंतान दिला. थोडे मिडियाक खबर आसतलें, प्रमोद सावंत म्हणटा आमकां कांय लागना, पंचायत पळयतली. आतां पंचायत पळयतली जाल्यार पंचायतीक कोण आसता? सरपंच, पंच, तलाटी, क्लार्क. आमी आतां आमची मागणी जे आमकां दिता म्हणलेलें ते दिवना. ते घेवपा लागून आमी पंचायतीन वयतले. हो मंगळारचो कार्यक्रम. समज जायना, पंच आमकां दिना, जावं सरपंच आमकां सपोर्ट करना, ते लेटर दिवपा बरोबर न्हू, जाल्यार तेजेर तिसरो मार्ग आमी काडलेलो आसा. आमचें हें आंदोलन तेच दिसा उग्र रूप घेतलें. आमी तेतूंत हे महिलाक जमा करपाना. ही सरकाराक म्हाजी शेवटची चेतावणी. 108 दीस आमी तुमकां लागून राखले, कांयच एक करूना. तुमकां समज जाय आनी जेन्ना आमी देंवतात, साधू देंवतात, तुमी एक विचार करून तुमी प्रत्येक कडेन आमकां आमच्या लोकांक हाडोवपाक प्रयत्न केला. पयलीं आमचे स्टडी करात. आमकां देंवता आसतना तुमी समज हाडोवपाक प्रयत्न करतले जाल्यार तेजे दोशी खरेंच तुमी ठरतले. लोकांक तुमी आडयताले, लोकांक जेल भरो तुमी केल्ले आसा. आतां तुमची गाठ हे नागा साधू कडेन आसा. तुमकां आमी बरे भशेन सांगिल्लें, तेजे स्टे ऑर्डर हाडात, ते बंद करात काम. तुमी आयकलना. तेजे कोण चमचे आसा, भडवे लोक आसा, ते हांगा आमिशे दाखोवपाक लागले. तुमकां कितें जाय तें दिता, देवूळ बांदून दिता. खंयचे जे कोण पांडुरंगाक केन्ना पांय पडनाशिल्ले तांकां रथ करून दिलो लोदान. फाल्यां ते तुमकां बरे बरे हारय करून दिवपाक शकतात. कोण बॅग वाटपाक तयारी चालू जाली. आमची भुरग्यांनी केन्ना आयुश्यां बॅग घेवना आशिल्ली. हो धुम्यांनी कितें करता म्हाका दिसता तो वेडा वृंदावन जाला. ताका हे गांवांक पयलीं म्हाका दिसता खबर नाशिल्लें. इस्कॉला भुरगीं बी वता म्हण. आतां वनूच एक तेंपा ताका याद जाली. आनी एक बारीक सांगता तुमकां गजाल. तुमी आमच्याकय थोडी जाणटी बसलेली हांगा. म्हाका खबर ना केन्ना कोण वारीक वयता आसतना कोणाचे मिनिस्टराचे आमदाराचे पयशे घेवन गेल्ले. हो कलवताचो खेळ हे जे सरकारान पळय पणजे केलो थंयच ते हल्ले. लक्षांत दवरात. हो कलवताचो खेळ हेच फावटी कित्याक जालो? कारण देव सुद्दां तांकां नातेता हे लक्षांत दवरात. आमचो पांडुरंग साखळेचो इतलो मजबूत आहा, पणजे व्हरून नातेले. हे गांवांत तुमचो कलवताचो खेळ नाका. आनी नाचणारे बी पळय कोण कोण ते बोटी आहात जय हरी विठ्ठल करून, आनी टीव्हीर येवपा जाय म्हूण मुद्दम येता. तुमकां इतलें सांगूंक सोदता, आमचो पांडुरंग
आमची शांतादुर्गा, आमची रवळनाथ, जे पंचायतान देवाचे आसा ते आमचे बरोबर आता ठामपणे उभे राविल्ले आसा. आर पार ही शेवटची संधी. तुम्ही आमकां खंय आडयत, आमी सौम्य प्रमाणे वतले. तुम्ही आमकां आडयत जाल्यार हेची जबाबदारी हे भारतीय जनता पार्टीचे सरकाराक जितले जितले बसल्यात तितल्याचेर आमी घालतले. जोपर्यंत आमच्या लोकांक सुद्धा न्याय मेळना तोपर्यंत पंचायतीचेर सुद्धा आमी बहिष्कार घालतले. इलेक्शनाक सुद्धा लक्षांत दवरात. आणि येणाऱ्या विधानसभेचे इलेक्शन सुद्धा तुमकां हे म्हारग पडटले. कारण प्रत्येक गांवाक आमी आवाज उठोवपाचे आसा. कोण इलेक्शनाक सामील जावपाक जायना. एसटी समाजाचे जे रिजर्वेशन आशिल्लें ते प्रमोद सावंतान सरळ लादून दिलां. आमी परत येतकीर पळोवया म्हणून. बरोबर. तुम्ही जो खेळ कितें करता तुमकां खबर ना. तुम्ही पिशार पडल्यात. तुम्ही इतले तेंप आमचे कडेन नाद केलो. आमी काळजां धरून आमचे मनीस म्हणून वगीत चलत गेले. तुम्ही प्रत्येक कडेन पणजे सुद्दां आडयला. अरे कित्याक रे ते पोलिसांक त्रास दिता तुम्ही? कित्याक दितात? आमी चोर, आमी आतंकवादी? जे तुमकां जाब विचारपा येतात ते आतंकवादी? आमी न्याय कोणा कडेन मागपाचो? तुमकां आमी निवडून कित्याक दिल्ले? आमचेर अन्याय करपाक दिल्ले काय आमची घराणी आसात ती सोडोवपाक तुमकां आमी निवडून दिल्ले? हो आनी हे मये मतदारसंघाचो आमदार जितो आसा काय मेलो तो सुद्दां खबर ना. कारण वास सुद्दां तर हांव कितले फावटी आयलो हांगा, वास सुद्दां तेजो येना. तो विश्वजीत तर पीस जाला. तो म्हणटा आपल्याक खबर ना. अरे टीव्ही पळयना तूं चालू मनीस. तूं कितें जाता तें मोबायलाचेर चालू आसता. तूं आमकां सांगता तूं टीव्ही पळयन म्हूण फटींग आसताच्या? हांगा 103 दीस जाले तुका खबर ना लोक बसल्या म्हणून? तुजी कर्माचो भोग तो पांडुरंगा पळय तुवें घातला थंय तूं सोंपलो. महालक्ष्मी पळय तुवें कळस घातला त्या महालक्ष्मीन तुका अर्द काबार केलो. आनी तो आतांच कित्याक रे? तुका कळना आपलें जीवन समाप्ती, आपल्या खुर्चेचो अंत लागीं पावलो म्हणून. नाल्यार हाजे पयलीं कित्याक तुका येवजल ना? तुम्ही करप कर्म आणि हे बाबडे लोकांनी भोगप. आणि इतले दीस कितें केल्ले म्हणून हेणी? दोश कित्याक यांचो? फक्त न्याय मागपाक तुमचे फुडें येतात आणि थंय तुम्ही तांकां बशी घालतात. खंयच्या खंय पोलीस स्टेशनार व्हरतात. चोर रे ते, नागोवन घाल तेणी. आणि तुम्ही सगळे रेपिस्ट, तुम्ही सगळे चोर, पयशे खाल्ले, तुम्ही थंय बसून एसी सूख घेतात. तुम्ही देव धर्मा सोडना. प्रत्यक्ष मिडिया दाखोवन दिताय. तुम्ही रामा खातीर आमचे कडल्यान पयशे घेतले त्याची सुद्धा नाशाडी केली. इतले चोर तुम्ही रामाच्या नावाचेर तुम्ही आयिल्ले आणि 12 वर्सांनी तेच रामाच्या नावाचेर तुमची समाप्ती जाल्ली आसा. तुम्ही देवा सोडणारे मनशांक कितें गरिबां सोडटले? खापरेश्वरा कडेन जेन्ना तुम्ही आमकां दाखोवन दिले तेन्नाच आमकां कळलें आनी तेन्नाच आमी निश्चय केलो. बरोबर तो न्हय दिपेश? बरोबर न्ही? हेंकां सोपयतले तर सोपयतले. एक बारीक मनीस आपल्याक न्याय मेळपा जाय. हो मोगेंबो सारको मनीस तो टॅक्सी थंय बाबडे आनी पोट कोणाचेर भरपाचें? मोगेंबो आज तुका सुद्दां सांगता हांव. जे हांवें तुगेले लायव्ह व्हिडिओ पळयल्या सरकाराक कळोवनी. फाल्यां तूं जे झगडेक देंवता थंय समज भायले मनशांनी आमच्या गोंयकाराक टच सुरू करात, मारात, तुमचे बरोबर आमी आसात. कोणाचो अन्याय तुम्ही सहन करनाकात. ही आमची गोंय आमचें, आमी राखपा जाय. थोडे गोंय दाखयता भायर वचून फोटो घालतात आनी आमच्या एक्टिविस्टांची तासणपट्टी करपा लायतात लंडना वचून. तेंय बंद करात. तुमचो नाल आमी पयलीं फोडलेलो आहा. तो नाल फोडटाना आमकां पोको मेळ्ळो रिजल्ट. सगळ्यांक म्हाजी पॉलिटिक्स जे कोण कोण आसात तांकांय चेतावणी आसा. आमचे बरोबर येतले हांगा 128 आसा. तुमकांय आमंत्रण आसा पूण आपलो शिक्को घेवन येनाकात. गोंय राखपा खातीर, कारापूरच्या लोकांक न्याय मेळपा खातीर, कारापूर इतले त्रास जाले लोधा प्रोजेक्ट धांवडोवपा खातीर आनी जी पळय गोंयांत आंदोलन चलतात
जे प्रोजेक्ट येतात ते बंद करपा खातीर तुम्ही आमचे बरोबर गोंयकार म्हणून यात तेन्ना आमी स्विकार करतले. कारण तुमचोय रिजल्ट पळयला आमी. तुम्ही येतात, 2 शब्द सोडटात, वयतात. आमकां ते नाका. तेन्ना जे कोण एक्टिव्हिस्ट येवना, पावूना म्हणटा हांव, येवना न्ही, पावूना, तेंचे कडेन एक विनंती आसा. आमची आतां हेल्सा हांगा मिटिंगी जायत रावतल्यो. हांगा जेवणाचो अरेंजमेंट 1000 लोकांचो पर डे केल्लो आसा. सकाळचो नाश्ता धरून च्या धरून सगळी वेवस्था जाल्ली आसा. न्ही, आमी सगळी केल्ली आसा. बरें, जी रेली आसतली ते रेलीक तुमी सहभागी जावचे, आमची ताकद दाखोवची. आमच्या लोकांक न्याय मेळपा खातीर प्रत्येक आमी देवाक उठयतले. प्रत्येक गोंयच्या राखणदाराक, श्रीपादाक न्ही, आमच्या राखणदाराक उठयतले. जो कास मारून कामळ हातां घेवन, दाणो घेवन, मशाल घेवन उबो रावला खंय तरी आमचे शिमे रक्षण करपाक. हे नवरात्राक ते उठतले काल भैरव प्रमाणे आणि तेन्नाच तुमचो विनाश आमी करतले. सगळ्या लोकां कडेन मागता, सगळ्या लोकांनी जे कोण आमची आतां हे मिडिया मार्फत ही बातमी वयतली, सरकारा कडेनय मागता, तुमकां कापास आसल्यार आमकां हाडून दाखयात. फुडलो परिणाम तुमचो तुमी भोगचो पडटलो. हाडून तुमी दाखयात. कारण तुमची दल पळयले आमी, बजरंग दल पळयले आनी खंयची दल पळयले, आज खंयची दलूच ना. हा, दल म्हणटी सोंपली. आता फक्त आर पार तुम्ही हे कारापूरचे लोक ज्यांका न्याय मेळपा लागून आमचे जे एक्टिव्हिस्ट आहा, जे जे काही प्रोटेक्ट केले ते लोक हेच न्याय मागपा आतां मुखार सरतले आनी न्याय आमी अधिकारान घेतले. तेन्ना तुमचे कडेन सगळ्या कडेन मागता, आयताराक हे कामाचो शुभारंभ जातलो. आयताराक तुमी येवचे. सगळी वेवस्था हांगा जाल्ली आसा. बायल भुरग्यांक घेवन यो म्हूण हांव म्हणना, कारण भुरग्यांक घेवन येता जाल्यार ती परिस्थिती मातशी बिकट आसा. तुम्ही आमचे बरोबर रावचे, आमकां तेंको दिवचो आनी हे आंदोलन हेजे फुड्या खंयच गोंया आंदोलन जावपा जायना. अशे तरेन हे विराट रूप घेवन आमी आंदोलन सक्सेस करून दाखोवया. देव बरें करूं. बोला पार्वती पते हर हर महादेव. परत एकदा तुमका सगळ्या गोंयकारांक हांव उलो मारता की जशें बाबान सांगले की प्रोग्राम हो 19 तारखेच्यान स्टार्ट जातलो, ते संडे ह्या म्हयन्याच्या, आणि सोमार दीस 20 तारीख आसा आणि 108वो जो दीस आसा तो 21 तारीख मंगळार दीस पडटा. त्या दिसा नवरात्राचो तो लास्ट दीस आसा. आणि संडे जो आसा तो हवनाचो कार्यक्रम सुरू जातलो. तेज्या भायर ध्वजारोहण आणि रॅली जातली. रॅली जातली ती तुमकां जशें सांगले नागा बाबान की नागा साधूच जे येवपाचे आसा, मोठ्या संख्येन येवपाचे आसा. आणि जे इम्पॉर्टंट सायट आसा गोवाचे, ज्या ज्या जाग्यार आंदोलन जाल्ले थंयसर ते आपले पांय दवरतले. आणि त्या खातीर तुमी आपल्या गांवांसून कमीत कमी 5 ते 10 जाण तरी त्या रॅलीक सामील जावंक जाय. आणि त्या खातीर तुम्ही सामील जावपा खातीर सगळ्यांक विनंती करता की तुम्ही एज अ गोंयकार म्हणून हांगासर या कारापूरसूनच ही रॅली सुरू जातली. सोमार दीस 20 तारखेक पूर्ण आहुती जातली. आणि फायनल डे जो आसतलो 108वो जो मंगळार दीस, त्या दीस फायनल वॉर्निंग दिली वयतली सरकाराक की ह्या कारापूरच्या लोकांक आणि तशेंच गोंयाभर जितले आंदोलन करपाक तुम्ही लोकांक त्रास करता, न्याय दिना तांकां टायमार, त्या खातीर एक वॉर्निंग दितली. फायनल वॉर्निंग 108व्या दिसा ती म्हटल्यार मंगळार दीस दिली जातली. हे नागा साधूज आपली एक वॉर्निंग तुमकां दितले की कशा तरेन फुडें तुम्ही जर तांकां न्याय दिना तर एक दुसरे रूप घेवं शकता म्हणून. हांवें काल एक सांगिल्लें, हो तुम्ही समज सरकार हे 108 दिवसान आयकना जाल्यार दोतोरान आतां सांगलां तुमकां 8 दीस मेळटले. आनी 8 दिसां भितर आतांच हांव सरकारा कडेन आतांच न्यूज पावयता.
8 दीस भितर हे शांतादुर्गे सोपूत घेवन सांगता हो मनीस ह्या मनशान एक विडो उचललेलो हे कारापूरकाराक न्याय मेळचो आणि पूर्ण जनता जी आज रस्त्यार देवल्यात तांकां न्याय मेळपा खातीर हांव स्वताचें आत्मदहन करतलो आणि ती तारीख आणि ते खंय करतलो ते सरकारा कडेन मागीर सांगतलो 8 दीस तुमकां आसात 8 दीस भितर तुम्ही हे समज करनात जाल्यार तुम्ही तयार रावात नागा साधूचो एक आत्मदहन करतलो तेजी आख्खे पब्लिश करून करतलो फक्त टायम सांगचो ना दीस सांगचो ना फक्त तुमकां व्हिडिओ लायव्ह पावतले ते जर समज तुमकां जाय जाल्यार तुम्ही थंड रावात नाका जाल्यार ताबडतोब एक कारापूर खातीर आयज रातयां पासून तुम्ही पावलं उचयलात ही तुमकां शेवटची म्हागेली एक चेतावणी आसा हांवें ते नागा साधू सुद्दां हांगा आपोवपाक कारण इतलेंच तेंकांय कळपाक ते दीस सुद्दां हांव एनावन्स करतलो म्हाका आडोवपी कोण ना म्हाज्या फाटल्यान फुडल्यान कोण ना हांव स्वता पिंड करून दिल्ले आसा हांव स्वता मेल्लो मनीस म्हाका म्हाज्या जिवनाक फरक पडना म्हाका फरक पडटा हे लोकांचो आनी हे जे लोक बसल्यात ते आज रस्त्यार वचून लोकां खातीर झगडटात तेंचो फरक पडटा तुमकां पडना जाल्यार तुमी तयारीन रावात फक्त तारीख आनी टायम मेळटलो तुमकां कापसात आसा तुमी आडयात आयतारा तुमचे ह्या जाले स्टार्ट आणि मंगळार पासून रावतले आणि समज जर तुम्ही म्हणला त्या प्रमाणे तुम्ही आत्मदहन म्हणल्यार स्वताक अग्नी लावन घेवप कित्याक लागून दिसता अशें करचें पळय काही लोकांक हेणी मारून उडयले आपल्याला कामाक आड येतात म्हणून मारून उडयले ते पेक्षा हेंका जाग्यार हाडटलो जाल्यार एकच आतां उपाय आसा बरोबर हे लोक बाबडे थंय वचून रडटात आपले न्याय मागतात तेंचे दोळे उगडनात एक मनीस स्वताची जिवा पर्व करनासतना हे लोकांक समज न्याय मेळपाक जाय जाल्यार कितें तरी उपाय ठरयला कायद्याचो विरोध कोणी सांगला कायद्याचे विरोध ते खुर्चेर बसल्या ते हो कायदो लोकांक ग्रामसभा घेनासतना हे जे पळय चलता कोणाचे परमिशन घेना हे चलता हो कायदो मागीर तुमी करीन सो कायदो आनी आमकां कोण आडोवपाक शकना हे कोण रे कापसाला म्हाका आडोवन दाखयात हांव सरळ सांगता हेंकां खंयी भायर वतलो जाल्यार हेंकां सेक्युरिटी जाय कार्ड जाय म्हाका कार्ड लागना हांव आखाड्या मनीस हांव इंटरनॅशनल हांव ऑल ओव्हर वर्ल्डार खंयी भोंवपाक शकता हेणी म्हाजें रक्षण करपाक जाय म्हाका कोणी टच करत म्हणून खंयच्या गल्लींतल्यान वताना थोड्या लोकांक खबर ना आमकां कायदो कितें आसा तो देवळां जेन्ना 2 ग्रुप जातात ते ग्रुप समज आयकना देवस्थान फुट्टा तेन्ना आमकां अधिकार दिल्लो आसा ते देवस्थान कलेक्टरा मार्फत आमचे कडेन घेवपाचें आमकां कायदो भरपूर आहा हांव स्वता सांगता न्ही तुमचेर पेज कितें आयलो तुमी काय सरकारा मनीस न्ही सरकाराचेर येवन न्ही पेज सरकारान म्हाका जाप विचारूं न्ही मनीसपणाक लागून मनीस म्हाका मनीसपण आहा हांव इतले दीस हांकां पळयता सरकारा ना न्ही रे तुमकां सुद्दां आयज जाली म्हूण तुमी हांगा पावले बरोबर सरकार एक दीस आयलो हांगा परिकार आशिल्लो जाल्यार सगळें सोडून हांगा बसता आशिल्लो आमी पयलें आंदोलनां मागीर हेंकां न्याय मेळटलो हेंचे खातीर कितें करतलो जाल्यार एकच उपाय आसा हो शेवटचो उपाय म्हाजो आनी करतलो म्हणल्यार करतलो कोणाच्या बापायक कापस्ता सरकाराचे कोणाचे तूं दम आसा जाल्यार हाडून दाखया हांवें म्हाजी बिल्डींग लायिल्ली आसा हांव बेश्टो म्हूण हांगा येना म्हाका कोणूच सोदपा पावचें ना हांवें 8 दीस दिल्या 8 दीस हे काबार जावन 108वा दीस काबार जावन 8 दीस दिल्ले आसा 103 दीस जो सरकार आयकना हय दिसता तुका एक दिसा आयकतलो आतां जाल्यार आतां करून दाखयता हांगा हाडून दाखयता पूण तांकां टायम दिला हांवें एक आमचे मदीं म्हण आहा टेडी उंगली तर कितें सीधी उंगली से घी नहीं निकलता तो टेढ़ी उंगली करनी पड़ती है हो विचार 1 महिने पयलीं म्हाजे तकलेक घुंवतालो आयकना हाडया हांवूय हिंदू तेय हिंदू म्हूण हाड्यार हात मारता आनी चल पळोवया कोण करीन तुका दिसना ह्या सरकाराक व्हडलें कांय पडोंक ना म्हणून पडटलें आयच्यान न्हीद पडची ना आयच्यान न्हीद पडची ना आणि समजा जर बाबान जे आता म्हणा की आपण आत्मदहन करतलो म्हणून आणि समजा बाबाच्या आंगाक जर साधी काडी सुद्धा जर लागली न्ही
जाल्यार संपूर्ण गोवा पेट्टलो, सगळे हिंदू उठतले. हे लक्षात दवरपाक जाय सरकाराक. हांगाच्यान आमी एक्टिव्हिस्ट आणि सगळे गोंयचे लोक आज सरकाराकडे लास्ट मागता. जर बाबाच्या आंगान सादी एक धग सुद्धा जर लागलो न्ही जाल्यार संपूर्ण गोवा पेट्टलो म्हणजे पेट्टलो. मागीर तुजो मिनिस्टर येव, मंत्री येव, मुख्यमंत्री येव, येता तेका पांया सकयल घालतले आमी. तुम्ही सहमत आहा हे जे डिसिजन नागा साधून घेतलेले आहा पळय तुम्ही सहमत आहा तेजे बाबतींत? पळया खंय तरी एक आमकां एक्स्ट्रीम एंडाचेर वचोंक जाय, पण आत्मदहन नागा साधून जे सांगलेले आसा ते तेंचे खूप विचार करून तेंच्यांनी डिसिजन घेतलेले आसा. आणि जे स्पिरिच्युअली फुडें गेल्लेले आसा मनीस, तेंच्या हितून हांव मदीं इंटरफियर करचो ना तेंच्या डिसिजनान. पण खंय तरी जे हिंदू धर्म करून बीजेपी सरकार फुडें सरलेले आसा, तेंच्यांनी खंय तरी हे हिंदू धर्माक खंय तरी ठोस म्हणटा पळय खंय तरी डॅमेज करपाक सुरू केले आसा. ते फक्त ग्रीड म्हणटा पयशाच्या ग्रिडाक फावती लागलेले आसा. पयशाची हवस तांकां इतली लागलेली आसा की आपले जमनीची जी आपली आवय कशी जी आसा जमीन तेजे लक्ष ना तेंचे. ती जर कुडके करून खायत रावला तिका. खंय तरी ह्या आवयक आमकां वाचोवंक जाय. फाटल्या दिसांनी हांवें मुद्दम म्हाज्या व्हॉट्सअप स्टेटसाचेर महाभारताचो एक हे घातलेलो क्लिप. तातूंत श्री कृष्ण सांगता, अर्जुन विचारता की हे युद्ध खरेंच गरज आसा. मागीर श्री कृष्ण सांगता अर्जुनाक, पळय म्हटलें द्रौपदी जी आसली तेजेर अन्याय जालो. आतां हांगासर द्रौपदी कोण? ह्या घडीक द्रौपदी म्हटल्यार ही आमची जमीन, आवय. ह्या आवयचेर अन्याय जालो आनी तूं तो अन्याय तरी तुजेर अन्यायाचो हे घेयना, उत्तर घेयना, जाल्यार तुजो खंय उरलो तो पुत्र म्हणून कसो सांगू शकता तूं? तो खंय तरी तुमी 5 पांडव आसा, ह्या कौरवांक धडो शिकोवंक जायो. जाल्यार ही आवय आसा की तुका पोसून मोठे केल्लेले आसा, तुजो निर्धार हे करता, तुजें पोशण करता, त्या आवयचो सगळो सत्यानाश जातलो. सो हे भगवद्गीतान हे महाभारतान श्रीकृष्णान सांगलेले आसा कशा तरेन आपल्या आवयचें रक्षण करूंक जाय म्हणून. सो खंय तरी नागा बाबान आपल्या तरेन आपल्याचे आध्यात्मीक नॉलेज आसा त्या प्रमाणे ते फुडें सरता. पण आमी हेचो हे जमनीचे भुरगे आनी आमी पण सनातन मानता. हे बीजेपी सरकाराक सांगूंक सोदता, ज्या तरेन तुमी जे पयशाच्या फाटल्यान ग्रीडी लोक जाल्लेले आसा ते तुमचो एक एंड येयल्लो आसा. जसो कौरवांचो जसो एंड जाल्लो तसो तुमचो पण एंड जातलो. तुका दिसना सरकार आयकना जाल्यार कायदो म्हणटा तो आसता आनी तुमी कोर्टाचो दरवाजो खटखटाचो तो तुका दिसना तितून तुमकां न्याय घेवपाक तुमी हे करपाचें हें करचें. कायदो पळय आतां कितलो टायम जालो. जी PIL चल्लेली आसली, गोवा फावंडेशनान घातलेली, ती खबर आसा कितलो वर्सां जाली आतां. 2 वर्सां जायत येयली तिका. खंय तरी तेजो न्याय मेळना. आतां तुमी एन्शियंट केसीस पळय त्यो पेंडींग आसता, त्यो मायनिंगची केसीस जावं आनी रिलेटेड आसता त्यो कळ्ळें. सो खंय तरी हितून सामान्य मनशाक जेचे कडेन पयशे कमी आसता, जेचे कडेन पावर नासता पयशांची, त्या मनशाक न्याय मेळना हांगासर खंय तरी. खंय तरी सरकारान लक्ष घालूंक जाय ह्या गोष्टींचेर की तांकां न्याय कोर्टान वयपाक दिवंक जायना लोकांक. तुमी न्याय तांकां थंयच्या ऑफिसानूच दिवंक जाय. स्टॉप वर्क म्हणल्यार स्टॉप वर्क, पंचायतीन म्हटल्यार पंचायतीन जावंकूच जाय, एनवायरमेंट डिपार्टमेंटात स्टॉप वर्क ऑर्डर दिवंकूच जाय एज पर रुल्स. जे तुमी प्रेशरान जे कामां करता आनी लोकांक कोर्टान वयपाक लायता आनी कोर्टान मागीर ते 4 वर्सां 5 वर्सां 10 वर्सां झगडचें पडटा. कितलेशेच एग्जाम्पल आसा ऑल ओव्हर इंडिया. कोर्टान कसो न्याय मेळटा तो पर्यंत हांगासर तेजो प्रोजेक्ट कंप्लीट जावन सगळो रिकवरी करतलो तो आपले पयशांचो. तेच्या नंतर जो डिमॉलिशन मेळत ऑलरेडी जमीन डॅमेज केल्लेली आसली तेणी कशी रिस्टोर करतले. एक फ्लॅटू जावपाक, एक हिल जावपाक कितलेशेच हजार 200 ते 300 वर्सां पासून तेच्या जास्त वर्सां लागता एक फ्लॅटूचा डोंगर तयार जातलो जाल्यार. कळ्ळें. ते नॅचरल बायोडायवर्सिटी तरी नॅचरल तयार जातली तर कितलीशीच वर्सां लागता. सो ती हे लोक जे आसा गांवचे लोक ते तेंच्यानी इतले वर्सां जपोवन दवरलेली आसा. आनी
हे जे बिल्डर येता ते फक्त कॉन्क्रीट जंगल हाडटा सगळी नाशाडी करून वयता ती परत तरी हाडटलो की परत कितलीशीच वर्सां तांकां लोकांक मेहनत करची पडटली ती बायोडायवर्सिटी हाडपा खातीर ती मेंटेन करपा खातीर सो खंय तरी एक्स्ट्रीम मेजर्स लोकांक तुम्ही हेच्या पयलीं प्रोटेस्टान पयलेले आसा खंय तरी लोकांनी एक्स्ट्रीम मेजर्स घेतलेले आसा हेजो रिजल्ट कितें जातलो ते तुमकां खबर आसा पण एक संधी सरकाराक लोकांक तो एक्स्ट्रीम मेजर्स घेवपाक दिवंक जायना तेंच्या इतलेंच म्हणटा योगेश तुझ्या सांग आता या डिसिजन जे नाका साधून घेतलेले आहा तेच्या बाबतीन आणि सरकार यांका आयकोना म्हणा ते डिसिजन घेवचें पडलें तर तुमकां कितें म्हणटा सगळं हे डिसिजन हा सगळं विचारपूर्वक घेतलं असलं बाबान आणि आम्ही त्याच्या डिसिजनचा आदर करता बट तरी पासून सांगूंक सोदता सरकाराक तो सरान सांगलेलें आशिल्लें सर बाबाच्या वोट सुद्दां लागले गोळ्या पेटतले आनी आमी गोळ्या पेटयतले आणि आयज आमच्या बहुजन समाजाकूय सांगूंक सोदता तुम्ही लाचार जावं नाकात सरकार तुमकां लाचार करता आयज तुम्ही लाचार जावं नाका स्वाभिमानी जायात आणि आपापले गांव राखपाक फुडें सरात आज जे आंदोलनां गोंयांत जाता ही जाता कित्याक लागून हे सरकार सक्षम ना म्हणून सरकार भिकारी जाल्ले आहा म्हणून पण तरी पासून हांव सरकाराक अजून सांगूंक सोदता जर बाबाक बोट सुद्दां लागले नाल्यार गोंय पेटयत तर आमी समर्थ आहात आख्खे गोंय पेटोवपाक तुम्ही कितें म्हणटा हे डिसिजन आतां घेतला पळय ते जसे योगेशान सांगले पळय आम्ही आदर करता जे बाबान सांगले तेजेर पण आम्ही कितलीशीच वर्सां तुम्ही पळयता टॅक्सी खातीर जशे लढटा आमचे आयज पर्यंत प्रश्न सॉल्व जायना जाल्यार ह्या गव्हर्मेंटाचेर आमी विश्वास दवरचो तरी कसो दवरचो येतात थंय ज्या ज्या जाग्यार आज आंदोलनां जाता आनी पेट्टा त्या खातीर ज्या कारापूर सरवणच्या गांवांत जे लोक जे आमची माता भगीन म्हणटा ते सगळे हांगा बसले आनी आसा तांकां आमी सदांच सपोर्ट केला ह्यान फुडें करतलो आनी जशें योगेशान म्हटलें जर हांगासर अशें कितें जालें बाबान जे डिसिजन घेतला ते फुडें वचून जर अशें जावपाक पडलें जाल्यार गोंय पेटोवपाक आमी फाटीं रावचे ना आमी फुडें आसतले जे जाता ते जाता फुडें पण गोंयकारांक राखपा खातीर एक गोंयकारच फुडें सरतलो गोंयकार एक करून दाखयतलो देव बरें करूं तुमकां कितें म्हणटा तेजेर आता पळय तुम्ही 100व्या दिसा हांगा गेल्ले खंय जंतर मंतर गेल्ले थंय पळय आमी वांचूक आतां 18 दीस जाले उपासाक बसला सादे ते जे कोण आसा पळय न्ही तांचे कन्सर्न जे पळय एनवायरमेंटलिस्ट ते येवन ताका मेळटात पूण सरकारा कडल्यान ताका कसलो कितें म्हाका प्रतिसाद मेळना तो आतां अक्षरशः मरपाक पावला म्हाका सांगपाक दूख दिसता की हे सरकार जे पळय भारतीय जनता पार्टीचे हे कोणाचें सरकार हे निर्दयी सरकार कित्याक जेन्ना ब्रिटीश सुद्दां राज्य करताले आनी महात्मा गांधी उपोशणाक बसतालो अनशनाक बसतालो तेन्ना 4थ्या ते 5व्या दिसा थंयचे ब्रिटीश जे कन्सर्न ऑफिसर ते पावताले थंय ताका विचारपूस करताले की बाबा कितें जाला प्रॉब्लेम विचार विमर्श करताले 1 आनी 2 फाटी अनशन करूं ना महात्मा गांधीन कितलेच फाटी गेले पूण ताजो कितें तरी निश्कर्श लागलो आनी जेन्ना बाबा जेन्ना म्हणटा आत्मदहन करता जाल्यार ही आत्मदहन करपाची पाळी अध्यात्म करपाच्या मनशाचेर कित्याक पावली कारण तुम्ही असफल जाले अरे तुमकां राज्य करपाक दिल्लें शासन सुशासन चलोवपाक 108 दीस 103 दीस जाले तुमकां सादी तुम्ही विचारपूस करनात जाल्यार म्हाका दिसता की समज म्हूण तूं बाबाक समज म्हूण तूं जशें सगल्यांनी सांगलें की ताका एक काडी सुद्दां लागली उज्याची जाल्यार गोंय पेट्टलें कारण कितें हो आमचो एकमेव असो नागा साधू आसा जाणे आमी पळयलें की बाबा खापरेश्वराक ताणें रात दीस मेहनत केली तो प्रत्यक्षांत मागीर लास्टाक जायना म्हणून प्रयागाक गेलो आनी थंय तांचो एक महामंडेश्वरी म्हणून सगळ्यांत व्हडलो जो पळय साधू आसा त्या साधून एक व्हिडिओ प्रचार केलो आनी सांगलें की बाबा समज म्हूण तुमी खापरेश्वराक आनी तशें वडाक समज काडच्यात जाल्यार आमी 1,500 लोकांची फौज हांगा जशें आतां बाबा हाडटलो तशी फौज आमी हांगा देंवयतले खंय देंवयतले पर्वरी पूण देवूचे पयलीं ह्या लोकांनी जे दिसा आमी खापरेश्वराच्या देवळा कडेन आमी सगल्यांनी हांव तोनोज शंकर बाबा रामा मागीर एडवोकेट शैलेंद्र अशे खूब जाणांनी कितें म्हण यज्ञ केलें मोठें यज्ञ केलें
11 बसलेले रातचे 6 वरांचे यज्ञ काबार केले आणि मागीर बरोबर 6:30 आमचे यज्ञ जशें पेट्टाले तांकां कळ्ळें की बाबा यज्ञ समज म्हूण सक्सेसफूल जालें जाल्यार आमकां हो खापरेश्वर हालोवपाक मेळपाचो ना, वड कापपाक मेळपाचो ना. म्हणून आमी जशे गेले हेवटेन कितें काय म्हणलें ताणें बुलडोजर लावन कितें काय म्हणलें कापपाक कमेस केलो वड. आनी हे सगळे कितें काय म्हणल्यार कोणाच्या मुळे जालें? भारतीय जनता पार्टीच्या लोकांच्या मुळे जालें. कारण हे लोक आसात पळय न्ही हांकां कसलेंच कांय लागना, हांचे काळीजच ना. त्या खातीर आमी सांगता सरकाराक आनी प्रमोद सावंताक की बाबा तूं आतां लास्ट स्टेजीचेर पावला. लास्ट स्टेजीचेर लोकांचें आतां सगळें कितें आहा पळय न्ही तें काबार जाल्लें आहा. आनी हांव लोकांक सांगता की बाबा आनी तुमी आनी रावनाकात, रस्त्यार देवात. काळापूर हें जें पळय आतां एक एक्झाम्पल जातलें, जशें मेळावली जालें पळय तशें आतां तुमी रस्त्यार देवात. 108 दीस आसात पळय न्ही ते आमी म्हणटात, आमी जे माळ जपतात पळय न्ही बाबा तेन्ना ताका 108 मणी असतात. आनी हे 108 मणी जेन्ना पळय तूं ते कंप्लीट करता तेन्ना एक फूल सर्कल जाता. आनी ते तुमचे विध्वंसाचे तुमचे भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारचे पतन जातलें अशें म्हाका दिसता. त्या खातीर तुमी जाता तितले बेगीन जो आतां बाबान जो निर्णय घेतला तो फाटीं घेवपाक जाय जाल्यार तो योग्य तो निर्णय घ्या. कारापुराक आमकां ज्युडिशरीचेर विश्वास ना, आमकां कित्याचेर विश्वास ना. कित्याक तुमी एक नंबरचे फोटींग लोक. तुमी कितें काय म्हणल्यार म्हणटात 100 दीस जाले तरी म्हणटा आमकां खबरच ना आंदोलन चलता तें. फाटीं जाणटी बायल गेल्ली सीएमा फुडें विचारपाक की बाबा आमची ती कुळाव्याची सगळ्यांची नोंदणी जाल्या 77 कुळां लागल्यात, ताचें कशें कितें आमी घातलां आतां. तो म्हणटा तुमी आनी कितें करतात, सेटलमेंट करात. कित्याक 10 वर्सां लागतात म्हणटात एक वटेन आनी एक वटेन म्हणटा कोर्टांत घालात. जाल्यार हे ड्रास्टीक कित्याक म्हणल्यार 2 वटेन कित्याक तोंडां आमची सरकाराक आमकां आमच्या लोकांक सरकाराक पळोवपाची मेळटात. खरें म्हणल्यार हो मूळ जो प्रोजेक्ट आसा कारापूरचो हो कुळांचो नाश करपाचो प्रोजेक्ट. एग्रीकल्चर टेनन्सी एक्टा प्रमाणे ती कन्वर्शन जायना. कलेक्टराक धरून मिनिस्टराक धरून टाउन प्लॅनिंगाक धरून सगळें कितें काय म्हणल्यार कन्वर्शन केलां आनी तो प्रोजेक्ट हाडला. आनी हो सत्यानाशी प्रोजेक्ट. आनी हो जर समज म्हूण तूं बंद पडलो ना जाल्यार बाकीचे जितले प्रोजेक्ट अक्रॉस गोंयांत येता पळय न्ही ते उबे जातले. आनी हो एक मुहूर्तमणी जातलो. आमी जशें म्हणटा पळय न्ही एक मेड रोयतात तो एक मुहूर्तमणी जातलो. आनी आमच्या गोंयच्या ह्या म्हणजे अस्तित्वाचो एक काबार करपाचो क्षण आसतलो. त्या खातीर हांव लोकांक सांगता तुमी आनी वेळ हें करनाकात. आतां जेन्ना पळय आमी म्हणटात की आयताराक आनी सोमाराक जेन्ना आमी व्हडलें हवन दवरलां तेन्ना तुमी सगळे कितें म्हळ्यार कुटुंबांक तुमच्या सोयऱ्यांक दायऱ्यांक गांववाल्यांक सगळ्यांक कितें काय म्हळ्यार मेसेज धाडात की बाबा कारापुराक तुमी येवपाक जाय 2 दीस. आयताराक सोमाराक आनी मंगळाराक 3 दीस. आनी मोठे संख्येन कितें काय म्हणल्यार हांगा नागा साधू येवपाचे आसात. तुमचे समज पर्सनल सुद्दां कितें समज म्हणून विशय आसात घरांतले समज म्हणून आनी कसले भाटाचे जाल्यार ते तुमी स्वता विचारात. ते कितें आत्मज्ञानी आसात त्या लोकांक पयलींच कळटा तुमचे कितें प्रश्न आहात ते. त्या खातीर हो संदीचो फायदो तुमी घेयात आनी मोठ्या संख्येन लोकांक तुमी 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 येवन हांगा दाखयात लोकांक आख्खे अक्रॉस गोवा की बाबा रे आमी कारापूरच्या लोकां बरोबर आसात. आनी कारापूरचो प्रोजेक्ट जेन्ना जो पर्यंत स्क्रॅप जायना हे 39 एप्रिल स्क्रॅप जायना तो पर्यंत आमी हो लढो असोच चालू दवरतले. तुका दिसता सरकार आयकता हेच्या पयलीं हें जावच्या पयलीं? म्हाका अजून पर्यंत एक आता लास्ट होप आयला. दिस इज अ रे ऑफ होप म्हणटा पळय तसो. कारण कशें आसा न्हय म्हाका पर्सनली जर विचारशीत जाल्यार बाबान आत्मदहन करचें न्हय अशें म्हाका दिसता. पण हे बाबाचें पर्सनल जेन्ना डिसिजन आसा बाबान जी आज पर्यंत डिसिजनां घेतल्या त्या डिसिजना बरोबर आमी सगळे उबे राविल्ले आसा. आनी बाबान ज्या पद्दतीन डिसिजन घेतला आनी कितें उलयला सांगला ताजेर आमकां नक्की 100% रिजल्ट मेळिल्लो आसा. पण गोंयकारां कडेन सगळ्या मागता आज सरकारा कडेन मागणी आसा विनवणी आसा ती खरीच. पण सेम टायम संपूर्ण गोंयकारां कडेन मागता म्हाका दिसता कारापूरची जी बायलां आसा तांचे कडेन मागता. म्हाका दिसता बाबाक आतां एकटो सोडप ना. बरोबर. कारण बाबा जर एकटो सोडलो आनी बाबान जर आजचे कितें डिसिजन घेतला आनी ते फाल्यां जर घेतलें जाल्यार बाबा आमकां ना जातलो. पण एक गजाल मात सांगता तांकां हांवें जशें म्हळां तशें जर मातसो सुद्दां धग जर लागलो न्हू जाल्यार टेक इट फ्रॉम मी संपूर्ण गोंयचे जी हिंदू संघटना हिंदू धर्माक मानता आनी फॉलो करता
तसेच आमगेले क्रिस्तांव भाव मुस्लिम भाव जे आपल्या देव धर्माक मानता ते सुद्धा रस्त्यार येतले. कारण जेन्ना एक साधू जाणे अफाट परिश्रम करून तप केलो आणि आज तो तप करून ताका पेटे कोणी डेजिग्नेशन दिवना नागा साधू म्हणून, तांचो तप आसा, तांच्यांनी त्या पद्दतीन श्रम घेतिल्ले आसा आणि त्या श्रमाचो फायदो आज कारापूरच्या लोकांक आणि गोंयकारांक जावचो म्हणून बाबा आज झगडत आसा. सो जे रामाचे नाव घेवन भगवान श्री रामाचे नाव घेवन जे बीजेपीन सरकार स्थापन केले त्या रामाक सुद्धा बुद्धी दिणारे महायोगी साधू आशिल्ले आणि त्या साधूंक आज जर स्वतः आत्मदहन जर करपाची जर परिस्थिती आणि पाळी हाडल्या जाल्यार शेम ऑन दिस गव्हर्नमेंट हू सेड आम्ही या हिंदूंचे रक्षण करणारे सरकार असतले म्हणिल्ले. आज एक हिंदू जो साधू आसा ताका आत्मदहन करपाची जर परिस्थिती हाडली जाल्यार शेम ऑन दिस बीजेपी आनी तुगेलो प्रमोद सावंत सरकार. प्रमोद सावंत आणि तुगेलो होतो विश्वजीत राणे आणि सेम टाइम होतो तुगेलो पंचायत मिनिस्टर लिपोवन बसता तो हातून पाटल्यान आणि तिसरो चवथो तुगेलो या कारापूरच्या विलेजीचो जाका आमदार लागता कोण मय मतदारसंघाचो आमदार तो जर बिळान गेला शेम ऑन यू. तुम्ही हिंदू मरे पण तो पंचायत मिनिस्टर ताणे हिंदुत्व पत्करला दानवे घाला ताणे मागीर काट्यार बसलेले आमकां विचारू नाका. तू देवळान वचून थंय स्वच्छता अभियान राबोवपाक गेल्लो दानवे घालून. आता तुका कोणी सांगला ते खबर ना आमकां एनिवे सांगपाचो हेतू इतलोच तू हिंदू आता जर बाबाक जर कितें जालें अजून सांगता जाल्यार लक्षांत दवरा या मातीतलो गोंय भुमीतलो प्रत्येक हिंदू उठ्ठलो आणि तो किमान एक 20 जाणांक तरी कापतलो न पळयता कापतलो. आणि कोणाक कापतलो जे ह्या सरकाराच्या बरोबर उबे आसा तितल्यांची कापाकापी सुरू जातली. फाल्यां आमकां ब्लेम करू नाका. हांव परत एकदा सांगता हांव सुद्दां फाटी फुडें पळोवचो ना. लक्षांत दवर कितें गळ्यांतल्यान तें काडून घरा कडेन दवरतलो पण लक्षांत दवर हांव त्या मुवमेंटान सहभागी जातलो. कित्याक आमकां आतंकवादी मागीर तुमकां घोशीत करचे पडटले पण हो आतंकवाद निर्माण तुवें केला आणि आमकां आतंकवादी करपाचो प्रयत्न जर तुगेलो आसा पळय तो मात आमी आतंकवादी जातलेच पण तुमकां कशेंच सोडचे. तुमच्या घरा दारान तूं बेंगलोर वचून लीप तूं मुंबय वचून लीप तुका मेळटा थंय आमी काबार करतले पण बाबाच्या आंगांक जर हात लागला मागता लास्ट मागता. बाबान 8 दीस मागल्या सरकाराकडे. संपूर्ण गोंयचे लोक आयतार सोमार मंगळार या कारापूर धर्तेचेर 3 दीस येतले. सगळे लोक येतले ते फक्त कारापूर सरवणगांवच्या लोकांक सपोर्ट करपाक. सेम टाइम जे नागा साधू मोठ्या संख्येन कारापुरा येतले तांगेले दर्शन घेवपाक तांच्या बरोबर रॅलीक उबे आसतले पण सेम टाइम बाबाक ह्या दरम्यान जर बाबान जर कितें वायट जर डिसिजन घेतले हाका जबाबदार सरकार सेंट्रल गव्हर्नमेंट आणि स्टेट गव्हर्नमेंट आणि सेम टाइम ही तुगेली हांगासरली पंचायत हांकां आमी कशेंच उगी रावचे ना हे लक्षात आनी बरोवन दवरा. धन्यवाद. बोला दत्तपुरी दत्त समर्थ महाराज की जय. अश्विन तुम्ही कितें म्हणटा हेजेर? बाबान जो हे दिल्लो आसा पळय डेडलायन दिल्लो आसा आनी जे तेणी उलयल्लें आसा तेका एज अ ह्युमन हांव तरी सपोर्ट करना की अशें तरी करचें म्हणून. पूण आयज जेन्ना आमी 100 दीस जाल्ले पळय ते 100 दिसांक जेन्ना आमी हांगा आझाद मैदानाचेर जेन्ना गेले आनी थंय जेन्ना आमी आमची जी भयणी ज्यो आसा हांगासर तेंचे दोळ्यांनी दुकां पयली ते टायमार आमी जेन्ना थंयच्यान भायर सरले तेन्ना एज अ मया कॉन्स्टिट्युएन्सीचो भुरगो जेन्ना म्हाजे सारकिल्लो भुरगो जेन्ना एक युवा शक्ती मया म्हणून एक ग्रूप आमी तयार केल्लो आनी ते ग्रुपांच्यान आमी खूब कल्चरल इव्हेंट्स आमी तयार करताले. जेन्ना आमी ती दुकां पळयली तेन्ना खूब आमकां वायट दिसलें की दुकां कित्या खातीर
आपलो गांव वाटोवपा खातीर आपलो रानां वाटोवपा खातीर हेच्या खातीर ही दुकां आशिल्ली. सो ते टायमार आमी जेन्ना भायर येयले त्या टायमार आमी चिंतले की आमी एक नेटवर्क करतले. आमी जे यूथ आसा ते युथाक आमी मेळपाकूय सुरवात केल्ली आसा. अजून आमी कितें आमचो फ्युचर कोर्स ऑफ एक्शन आसतलो ते आमी सांगना अजून तरी. पूण मया कॉन्स्टिट्युएन्सीचे जे भुरगे आसा, जे आमचे सारकिल्ले भुरगे आसा, सचिन आमकां वांगडा आसता आमी, असे जायते भुरगे आसा तेंचे कडेन आमी मेळप चालू केलां. खूब आमकां गावल्ले आसा भुरगे. आनी आमी एक डिसायड केल्ले आसा की आमी आमच्या गांवा खातीर जेन्ना अशे जे आमचे भाव भयणां जेन्ना झगडटा तशेंच आमचे हेर जाग्यांनी आसा आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी, ते जाग्यार सुद्दां खुबशे इश्यूज जे आसा आमी असो प्रेशरायझींग ग्रूप करतले की हेंकां आमी तेंको दितले. आनी आमचो जो आमदार आसा तो आमी देव आनाच्यान आमी म्हणटा की हो जो इश्यू सपोज जर इजिली सॉर्ट आउट जातलो जाल्यार आमचो आमदाराचो तेंको हांगासर जायच पडटलो म्हणून. गरज आसात आमकां, कित्याक आमी इलेक्ट करून हाडलेलो मनीस हो. आनी तो कित्याक येना ते आमकां कांय आयडियाच ना. पूण आयज जे देव आसा पळय, देवानी आयज दाखयल्ले आसा हांगासर. आयज 100 जेन्ना दीस जाले तेजे थोडेच दीस पयलीं आमी हांगासर एक प्रेस पयली मया कॉन्स्टिट्युएन्सीन. आनी जे मनशाक आमचो आमदार जो डिपेंड करतालो, जे मनीस हो लोडा प्रोजेक्टाक होल एंड सोल आशिल्लो, तो भारतीय जनता पक्षाची तिकेट मागता. जी तिकेट ऑलरेडी हेच आमदारा कडेन आसा. म्हणल्यार देवान हांगासरूच दाखयल्लें आसा तेका की जे तुजे पळय मनीस ते हे लोक म्हणून ना की तूं जेका सपोर्ट करपाक थंय आसा पळय ते. सो हांव आमदारा कडेन तरी सांगता की चूक जाली आसतली तुजे कडेन, यो परत यो आनी हे लोकां वांगडा राव. कारण फाल्यां सपोज जर ती बीजेपीची तिकेट तुका मेळची ना ती 100% गॅरंटी आसा. पूण तुका सपोज परत राजकारणात रावपाचें आसा जाल्यार हेच लोकांची तुमकां गरज पडटली. आतां येता जे हांगासर हे इंट्रस्ट दाखयता आमच्या मया कॉन्स्टिट्युएन्सीन आतां बसपा खातीर. आयज तितूनचे कितले लोक हांगासर येयले. आयज दोग तीग जाण अशे आसा मनीस जे तितून एकटो मनीस जो आसा पळय तो आतां जो हांगासर उल्लेख जालो जो धुमे म्हणून, तेणी भायर येवन क्लियर सांग तूं सपोर्ट करता हो प्रोजेक्टाक सपोर्ट करता की ऑपोज करता ते सांग आतां यो. आनी तुवें तिकेट मागली ती बरें आसा, पूण तूं यो हांगासर आनी तूं क्लियर कर स्टँड तुजो. हे जे लोक आसा ते पिशे लागला म्हणून बसला काय तूं हुशार म्हणून तूं आतां इलेक्शनाक बसपाची तयारी करता. लोकांक पिशान काडनाका, क्लियर कर यो. आनी आमच्या आमदाराक हांव तरी परत एकदां रिक्वेस्ट करता की ह्या लोकां वांगडा यो आनी राव. कारण परत आमी सुद्दां एक्सेप्ट करता, हांव सुद्दां एक्सेप्ट करता. जरी हांव तुजो कितलोय क्रिटीक जरी आसलो जाल्यार हांव सुद्दां एक्सेप्ट करता. यू आर आवर लिडर. आनी तूं सपोज जर हांगासर तेंच्या वांगडा उबो रावलो जाल्यार अक्षरशः लोकूय तुज्या वांगडा उबे रावतले आनी हो जो प्रोजेक्ट आसा इजिली स्क्रॅप जातलो. त्यो बरें. रिमा उलयता का रिमा? अनुराधा वरगांवकर. आज बाबांचे अनाउन्स केला ते खरें म्हणजे तेंचेर ही पाळी येवपाची न्हू. ही पाळी तेंचेर आज येयल्या ह्या सरकाराक लागून. कित्याक हे सगळे जाता पळय ते सरकाराक लागून. आयज ह्या गोष्टींक सगळ्या गोष्टींक सरकार जबाबदार आसा. आणि अशें जर जायत हो गोंयचो लोक असोच तुमकां ओगी रावचो ना. आणि तुमी ह्यान फुडें अशें जर करीत तुमकां तुमची वाट दाखयल्या शिवाय आमी गोंयचो लोक कसोच बसपाचो ना. आई आता बाबान सांगलेलें हा तुमकां लागून तुमकां न्याय मेळना म्हणून आत्मदहन आपूण दहन करतलो म्हणून. तो तुका कितें म्हणपाचें? आमकां जेल्ले कडेन आमकां मेळच ना. आमी आतां सगळ्या भोंवन आमी आतां लागता हांगा पावल्या.
बसल्या पडची तरी आमकां कांयच न्यायी गावना निचू गावना आनी कांयच गावना आमी अशेंच बसलेले आनी आमचे भुरगे सगळ्याक आतां वचन करून येवन तो सुद्दां आमकां शिरमो कसो दिसता आनी तुमचो सुद्दां लोकांचो येता पळय न्हू तांचो सुद्दां आमकां शिरमो कसो दिसता आमकां हें बरें दिसना पूण ते अशें करता ते आमी कितें करूं आमी सगळ्याक वचोन वचोन येयले तरी आसतना तांच्या दोळ्यात उदकें जायना आनी हे सरपंचाचे तर सापूच जायना आयज तेंच्यांनी एक घेवन खाव जाल्यार न खाव म्हणटा पूण तेंच्यांनी तरी घेवन सांगोंक जाय आसलें हांगा बसोंक जाय आसलें न्हू ते तर कांयच सांगना ते तेंच्या फुडले ते उठता हांगा म्हणटो तांकां कांय आपल्या भुरग्या बाळाचें तांकां पडलेलें आसता म्हणटो कशें जाता आमी नासलेली हांगा लढटा आनी ते आसलेले भुरग्या बाळ लडना म्हणटकूच हांकां व्हडलो कायदो कितें आमचे आतां 11 सरपंच म्हणजे 11 हे आसा ते तितूले 4 आसा आनी बाकीचे ना म्हणटकूच तेंच्यानी बसपाचें कोणी तेंच्यांनी तेंच्या भुरग्या बाळाची तांकां काळजी ना आमकां आसा काळजी प्रत्येकाच्या भुरग्याची काळजी प्रत्येकाकूच आसूंक जायी ती लोकांक आसना तेंच्यांनी सगळ्यांक सोडलां हांव म्हणटा तुमी खाल्लें सुद्दां जाल्यार खाव तुम्ही तांकां सांगा तुम्ही आमकां दिल्ले तुम्ही अशें करचें म्हणून आमकां खबर ना तुम्ही आमकां तुम्ही येया आनी तांकां सांगा आमकां दिना ते आमी खाल्ले पूण आमी तुमच्या कडेन आसले तुमी भुरग्याक आमचो नाश करचे म्हणून आमकां खबर ना तेन्ना आमी आतां वयतले तुमी तुमचे आमकां आमी दिवचे ना तुमी आमकां कित्याक दिली आमी तुमचे कडेन मागोन गेल्ली मागोन गेली मागोंगा वचना तुमी दिले म्हणटकूच घेतले कशें आनी कितें तांकां खबर ना तांकां सांगोंक जायना ते भुरग्याक सुद्दां हांगा कित्याक येयना आतां खंयी वयचे जाल्यार लोक आमकां येवन साची सांजे कित्याक दिना साठां कित्याक दिना तेंची पोटां भरल्या म्हणून भरून घेवंक जायना ताळ्याक लागतलें आनी कचरतलें त्या ताळ्या कडेन देवाक जाप दितना नाका जल्म जातलो देवाक जाप दिवपाक सगळें काम न्हू तें खूब लागता देवाक जाप दितना तर नाचोंक गावता म्हणून नाचोंक जायना तर आवय बापाचें नांव तुमच्या बरें वयर सरतलें सगळ्या नांवांक तुमी कलंक लावन दवरला आनी आतां भुरग्याच्या नांवांक कलंक लावन दवरता कशें जाल्यार तुमकां देवान कित दानत दिल्या आनी इच्छा दिल्या तशेंच तुमकां दानत इच्छा दिल्या तशें तुमी करा आनी मागीर व्हरा आनी मागीर परिक्रमाक धाडा लास्ट तशें तुमकां सोंपें पडचें ना तें मागीर खावंक येता तेन्ना तुमी उठतले हय खावंक येता तेन्ना उठतले आतांच कितेंचें करा तुमी तुमच्या भुरग्या बाळाचो हिशोब फुडें बरो जावंक जाय जाल्यार खंय लोक सापडल्यार हांगा तुमकां हे येतले सांबाळूंक येतले ते तुमचे भुरगे आरफार भोंवतले म्हाजे भुरगे ना म्हाका कितें केलें म्हाका शेंदी घालून हांगा न्हिद्या जाता तुज्या म्हाका कांय पडलेलें ना पूण तुमच्या भुरग्यांक लागून हांव लडटा हें अशें तर त्या भुरग्याचो सांबाळ तुमी आवय बापायन करचेलो न्हू कोण करता जग करतलें जगान थोडीच हे माया आनी दया केल्या जगाच्या शेजाऱ्यांनी तो भुरग्यांक पोसलेली अशेंच जातलें आसलें आपल्या भुरग्याचा न्याय नीत कायदो सगळो आपणीच घेवचो पडटा जे घेयना अशें म्हणून तुमकां सांगलें आमी 100 फावटी सांगलें तुमकां गांवांत तुमी कितें करूं खाव जेव कितें करूं पूण तुमी येया आमी आसा तुमच्या खंय आहा पंचायती भरभरून वळून तुमकां हाडून हांगा बसूंक जाय आनी तुमकां हांगा बसल्या म्हणून दाखोवंक जाय आसा म्हणटा ते खंय आहात सरपंच सांगता तुमी आमचे आसा आमी आसा तुमच्या घरात खंय पंचायतीन न्हू हांगा येवन सांगा आमकां आसा म्हणून जे घर जगार सांगो नाका तर तुमकां पडलेलेच ना खावंक गावता तें खाल्लें म्हणून जायना तुमकां हें कशें फारीक करचें पडलें एक भाटकार आसता आनी त्या भाटकाराचें भाट आसता म्हणटा तो बागेल्याक नाल्ल खावचोच पडटा पडलो म्हणटकूच पूण तो सुद्दां भाटकाराचो देठ फारीक करून घेता तसो तुमकांय हो फारीक करचोच पडटलो करचोच पडटलो तुमकां हो देठ फारीक केन्नाच तुका तुमी चुकचे ना करपाक तुमकां खंयचे जगाक सगळ्या घडलेलेंच तें आहा तें तुमकांच रावता आई तुमकां लागून तेणें कितें म्हटलें जाणा तूं म्हटलं तें आयकता सगळें म्हाजें काम सुटना पूण म्हाका शेरमो दिसता न्हू सांगलें हांवें म्हाका बरें दिसना तें तुका बरें दिसता काय म्हणटा म्हाका बरें दिसना न्हू आमकां लागून दुसऱ्याचो आत्मा हें जाल्लो आमकां बरें दिसना तेजो आमचो आत्मा तसो तेजो बी आत्मा पूण हेंच्यांनी आतां कितें चिंतता आनी कितें येवची आमकां कोण सांगतलो ह्या सरपंचाकूय पडलेलें ना आनी ह्या सरकाराकूय पडलेलें ना कोणाचें तेंच्यांनी सगळ्या खंय वडेन काडून आनी कितें केलां म्हणून म्हाकाच खबर ना मात तरी अनुभव घेवंक जाय मनशान ताका मनीस म्हणटा
उज्ज्वला तुमकां लागून आयज देव बरें. नागा साधू फुडें सरलेलो आहा आपल्याचो जीव दान करपाक तुमकां कितें म्हणटा? वायट दिसता आमकां हरशीं तें जाल्लें नाका नाका. हरशीं आमकां आमच्या नागा साधून केल्लें आमकां नाका कित्याक स्टार्टींग पर्यंत तो आमच्या वांगडा येता हांगासर आनी तो आसा आनी आमकां हेच्या फुडें सुद्दां आमकां नागा साधू जाय आमकां आमच्या वांगडा हांगासर. आयज हे सगळें जे जाता हे कित्याक जाता तें सगळें आमकां खबरूच आसा. हे आमकां सरकारूय हांगासर हे करिना म्हणूनच आयज हो नागा साधून आमच्या इतको व्हडलो डिसिजन हो तेणी तो घेतला. तुम्ही आता आईन सांगला ते आयकला आता हांवूय तेच परत परत सांगना पूण आमकां वायट दिसता पूण अशें हे जावपाक नाका आमकां. आमी सरकारा कडेन मागता तेच्या पयलीं आमकां कितें तरी न्याय दिया. येदो व्हडलो हे जावच्या पयलीं आमकां एक न्याय दिया. आता 3 दीस नागा सांगलेले त्या प्रमाणे हे प्रोग्राम आसा हांगासर तेका सगळे जाण हांगासर हे करूंक येयात सहभागी जावपाक आमकां सपोर्टाक येयात हांगासर.